हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू माय न्यू ब्लॉग. कशें आहाय तुमी सगळीं? बरं आहाय न्ही? सगळीं बरं आहाय न्ही? आयज स्टेरान आसो. आयज हांव ब्लॉग कोता. खबर ना तो केदोन येता. तो बामूल गेलो आहा. काम बेगीन जालें जाल्यार बेगीन पावत म्हणटालो. खबर ना आतां. आयज पावस बीन भरपूर आहा. काळोख केलो फावटी. सकाळीं भरपूर पावस आसलो. वारें बीन मारताले. तेका लागून हांवें सोडूनय. ही सगळीं भायर सरलो हाय. 3 जाण भायरूच आसताय. पावस येता म्हूण तांकां सोडूना. आतां मातशें बंद जाला पावस. तेका लागून हांव तांकां सोडपा येयला. कितकून धांवताय ती सगळीं. तू येना? ताकी येना? ताकी गे. ताकी जायना. देंवपा जायना. हां ताकी देंवपा जायना. जायना. हां कितें पांय दुखता कितें गेलो? हां पांय दुखता? मागीर सकयलू रावपा जाय तुवें. वयर कित्याक वयता? हां जायत दिसतालें. पांय फुंटीत ती. तो देंवपा जायना बेगीन. सुशेगाद देंवप तें मागीर. हेंचे गोड माटांचे. ती जाल गो. चेयली. तुमगे कितें जालें? कितें जालें? हां कितें जालें? कितें जाय तुमकां? भायर येवपा जाय? भायर येवपा जाय? यो यो. ते वयर चोडटा. कितें जालें रे? गे गे यो यो. येना? यो मरे. यो गो. यो यो यो. कितें रे? कितें जालें? हां आयज भायर हाडपा मेळना तुमकां. हां पावस येता. कितें? पावस येता. पावस. शी पावस येता. पावस. कितें जालें? भायर येवपा जाय? हां पावस येता न्हू. घांस मातशें म्हाका. आवटो घांस माता रोखडोय. कितें करता रे? तुगे दांत लागताय मागीर. हां पुरो चल मागीर येता. खावड घेवन येता मागीर. फ्रेंड्स आतां सुदामा फोन मारलो मातशें तांकां खावडे हाडपा. सुदाम गेला तांकां खावडे हाडपा. आयज कॉलेजी वचोना तो. सो ताका फोन मारून सांगलेलें मातशें तांकां खावडे हाड आनी घाल म्हूण. तो हाडपा गेला. आनी हांव मुगे रांदपा वयता आतां. स्टेरानान दाळ करपा लायली. दाळ बीन करपा जाय. राती भाजी हाडूं तेणें धवी भाजी. ती करपा. राती भाजी हाडूं तेणें धवयली. ती करपा जाय आतां. ओके मागीर रांदून मागीर मेळटा तुमकां. ओके. सो फ्रेंड्स मुगे रांदून बीन जालां आतां. नुस्तें फ्राय केलां. धवी भाजी.
दाळ शीत ओके. सो मागीर मेळटा तुमकां हांव जेयला. ओके जेयला न्ही न्हिदोलें बेजार येयलो म्हाका. तेरण आजून पावलो ना. गाडसो जावपा येयली च्या तें खावपा येयला. तेका येता आसतना गंव हाडपा लायलोलो. गंव तांदूळ जाता चोय कितें कोताय तें चोय सगळीं वयर चोटाय. सुदामान आण गायलो तांकां उडोवन चिकण भायर उडयलां. तेगे डॅडी येयलोलो. डॅडीन तांकां भायर व्हरून हाडय आतां उडो घेवन गेलो तो. आनी भितर गायले तांकां आतां पावस येता म्हूण. कितें गो हां खंय गेल्लीं तुमी? हां खंय गेल्लीं? यो यो वयर यो. एक पोट फोण आहाय मुगो तुमी आज. कितें रे कितें फकत तोंड लावपाक. घास मात तो दांत लागताय तेगे सारके. पुरो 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 पिसो दांत दाखय. रगत येता अशें मरे तुका ना. आतां रावाय सुसेगाद. कितें गो पोट बोनेल मुगो. यो गे यो यो मुगो यो बेगीन यो. कितें जालें रे? हां यो कितें चोयता? आयज सकाळ तांती काडून हांवें चोवपा वयता. हांय जाल्यार ह्या दिसान गायनाय ती तांती. आं एक दोन मेळटाय हेंचो एक आहा. चोयता आहा जाल्यार वयर रेवण्या बसोन आहाय. उठ उठ आं उठ. ना सकाळचोच बसून आसलोली पूण तांती नाय. हितू दोन आहा हेंची. तीन तांती मेळ्ळी. हे दिसान सारकी मेळनाय तेंगे तांती. पळयता आनी मागीर मेळटा तुमकां. चोयता स्टेरीन कितल्यां पावता ओके. चलचें मागीर मेळटा. सो गायज गुड मॉर्निंग. काल बरो लेट जालो बामणचो येवपा. 9 जालीं येत म्हण जाल्यार मागीर हांवें विडियो करून रॅपिनान स्कुलाचो रॅपिनान दाखयला तुमकां सगळें बरें चल्लें जाल्यार सांगा. रॅपिनान एज केलो न्हू विडियो. हांव दीस बरें नासलो. हांवें मोबायल ते कडेन दिवन गेलोलो कळना. हे रात मागीर लेट जालो म्हण हांवें विडियो करूं ना. मागीर न्हिदलो टायर्ड बीन जाल्लो न्हू सारको. इल्लो न्हिदलो. तेका वयलो तेका मागीर एडमीट केलो थिंगा.
एडमीट केलं आनी येयलो तेका लागून लेट जाला दीस थिंगा गेलो काल पावस बीन काल बरो पडलो सारको आनी काल ड्रायवर लोड करून गेल्लो काल गाडी लोडिंग करून गेलो तो खंय बिजापूर वचपाक गेल्लो आज सकाळ फुडें फोन मारला 5:30 गियर कितें पडलें खंय गियर आवाज येता खंय आतां पयरूं काम केल्लें गॅरेजींतून गाडी सगळें टोटल 60,000 काम केल्लें गियरां सुद्दां काम केल्लें आतां परतून आवाज येता म्हूण आतां वयता थिंग बेलगांव वचपाक वयता कळना आतां च्या बीन कांय पिलें ना च्या बीन पितलो आनी मागीर समजा भायर सरतलो आतां सद्या पयलीं कुंकळ्या सोडपाक वयता बोकडां म्हणटा मागीर येतना सोडटलो पावस कितें करतलो येता वयता ते मागीर येतना सोडटा तेमकां कुंकळां पयलीं सोडटा आगोळ मात नुसता मातशें उदक पळय सांग आगोन जालो आगोन सगळें एक कडेन बसताय न्हू आगोन आख्खें तें ओले जालां गेलीं सगळीं गेलीं ताकी हा एकली वयर नी लव बर्ड्स हें थंय बसून हें कितें कोताय ती चोया कितें कोताय गो हां कितें कोताय तुमी हां कितें कोताय गो बसून हाय थंय ती कालचो जामा देडीन बरें हांवें फूल करून हाडलो थंय गेलें थंय सगळीं रूम आहाय तेंगे देरां गेलें कितें पट काय कितें खावपा मेळटा काय म्हण चोवपा सो आज च्या बीन पिता आनी सोमतो मागीर भायर सुद्दां वचून पयलीं फोंड्यासून मॅकानिका घेवपाक जाय मॅकानिका घेवन मागीर वयतलो सामान बीन घेवपाक जाय न्हू तें गियर बॉक्स देंवोवपाक सामान बीन घेवपाक जाय तेका वचून चोयता कितें तें फोंड्यासून चोयतलो तें हें तुमकां नेक्स्ट ब्लॉगान चोवपा मेळटलें थिंग बेलगांव वचून तें गाडये काम कितें तें कितें कोताय तें नेक्स्ट ब्लॉगान चोवपा मेळटलें सो हो ब्लॉग हिंगा काबार कोता सो आय होप तुम्हाला ब्लॉग लायक जाला आसतलो ब्लॉग लायक केल्यार कमेंट कराय शेअर कराय लायक कराय आनी कोणी चॅनलाक तुमी आसतले सबस्क्रायब कराय सो फाल्यां मेळटा तुमकां दुसरी व्हिडिओ टील देन टेक केअर बाय बाय गायज